कटमगाळकार दादाक नम्र वंदन करता, तुमकां सगळ्यांक नमस्कार करता। आणि आज आमी गव्हर्मेंट ऑफ गोवा पब्लीक वर्क्स डिपार्टमेंट हांच्या माध्यमांतल्यान कटमगाळ दादाचो रोड तो गोवा इंजिनियरींग कॉलेज, IIT आणि ITI असो कंबायन आणि गोवा इंजिनियरींग कॉलेज ह्या रस्त्याचें डांबरीकरण जे प्रलंबीत आशिल्लें उरिल्लें पावसा पयलीं जावपाचें फाटल्या ते डांबरीकरणाची सुरवात आज आमी कटमगाळकाराक नाल दवरून आनी ताका फुलां अर्पण करून सुरवात करता। म्हजे बरोबर जिल्हा पंचायत सदस्य बाब गणपत नायक, सरपंच बाब सुखानंद, हांगचो वार्ड मेंबर आनी माजी सरपंच रामचंद्र, उपसरपंच, पंच सगळे भाव भयणी, आजी माजी सरपंच, पंच रामू आसा, राजेश कवळेकर आसा, बाकीचे सगळे पंच सदस्य, सगळे म्हजे भाव भयणी, मित्र परिवार, कार्यकर्ते, पत्रकार आणि मिडिया, सगळ्यात ज्येष्ठ नागरीक बाब शशिकांत नायक हांगा हजर आसा। आणि खूब म्हाका आनंद जाता कारण जवळ जवळ आयतार आनी बुधवार हे 2 दीस प्रामुख्यान आमचे कटमगाळकार देवाचे दीस। आणि हांगा जो लोक येता तो पळयत जाल्यार तुमचे सगळ्या लक्षांत येतलें ऑन एन एवरेज सादारण 1,500 ते 2,000 लोक ह्या 2 दिसां येता। आणि त्याच प्रमाणे ज्यांचो मेन दीस आसता गोडशें आसूं किंवा इतर, त्या वेळार हजारो लोक सबंद फोंडेच गांवचे न्हय तर गोंयचे वाठारांतले ज्यांचे कितें मागणी बी आसता ते ह्या वाठारांत येता। आणि हो एक्सक्लुजीव रोड बरोबर 10 वर्सां पयलीं हांवें केल्लो आनी म्हजेर टिकाय जाल्ली कारण गोवा इंजिनियरींग कॉलेज, IIT आनी त्या वेळार NIT आशिल्ल्या कारणान म्हाका हो रस्तो कुशीन काडपाक जाय आशिल्लो। आनी त्या प्रमाणे त्या वेळार वयले चीफ मिनिस्टर 2012तले मनोहर पर्रीकारान सांगलें की तूं कर, आपुलो तुका पाठिंबो आसा। आनी ताजें फळ आज आमकां दिसता। आवट एंड आवट सगळे लोकांक हेवटेन येवन दर्शन घेवपाक मेळटा, जाय तशें हांगा येवपाक मेळटा, रातच्या वेळार येवपाक मेळटा कारण पयलीं गोवा इंजिनियरींग कॉलेज रिस्ट्रिक्शन आशिल्लें आनी तांकां गाडयो बी पार्क करच्यो पडटाल्यो भायर। आज तशें कांय ना, जो PH कॅटेगरीचो मनीस आसा तो सरळ गाडी घेवन कटमगाळकाराचे पेडा कडेन पर्यंत वचूं शकता, अशी आख्यायिका आज आसा। आज म्हाका खूब आनंद जाता। हें काम परत एकदां डांबरीकरण जवळ जवळ 10 वर्सांनी परत एकदां हॉटमिक्स डांबरीकरण आमी हातांत घेतलां। येता ते 5 दिसांत सादारण 13 तारीख ते 15 तारीख पर्यंत हें काम पूर्ण करपाचो मनोदय व्यक्त करता। आणि बाकीची जी प्रलंबीत कामां आसा ती कामां पूर्ण करपाचो मनोदय व्यक्त करून येणाऱ्या काळात जशें म्हाका खरें मनापासून आदार दिलो माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान आणि आमचे PWD मिनिस्टर दिगंबर कामतीन, जशें आतांच हांवें म्हटलें दुर्भाटाक आमी 4.5 कोटीचें काम चालू केलें। हें जवळ जवळ 3-3.5 कोटीचें काम आसा। हें सगळें काम आज जें चालू जातलें ती 15 तारीख पर्यंत सोंपोवपाचो आमचो प्रयत्न आसा। आनी वाडी दरबाट पंचायती जवळ जवळ 2.5 कोटीचें काम आसा, तेंय आमी 20 तारीख पर्यंत सोंपोवपाचो प्रयत्न करता। म्हणजे पावसा पयलीं ह्यो सगळ्यो गोश्टी जावच्यो असो प्रयत्न म्हजो आनी पब्लीक वर्क्स डिपार्टमेंटाचे इंजिनियर जे आसा तांचो आसा। देवान करपाचें आसा, कटमगाळकारान करपाचें आसा आनी ती कृपा ते करतले अशें म्हाका दिसता। आज पर्यंत तांणी आमचेर केल्या, आशिर्वाद दिला प्रत्येकाक आनी ती आशिर्वाद घेवन आमी मुखार गेल्ले आसा। परत एकदां सगळ्यांक शुभेच्छा दिता आसतना आमी हें काम करता आसतना सगळ्यांचें सहकार्य अपेक्षीत आसा अशें नमूद करता आनी हें काम येणाऱ्या दिसांत आमी सोंपोवपाचो प्रयत्न करता। सर कितले किलोमीटर आसा? हो जवळ जवळ 2 किलोमिटराचो टोटल रोड, ताका 2 फाट्या आसा, ते कंप्लीट करतले आनी थोडो पॅचवर्क इन आमचो सुकलवता आमचो त्या भागांत थोडो पॅचवर्क आसा तो कंप्लीट करतले आनी लोकार्पण करतले।